टुरिस्टाच्या बेशिस्तपणा आणि मनमानी लागून गोयांक अनेक ॲक्सिडेंट जायत असतात. हांचेर पोलिसांची जाय तशी देखरेख नसता. हे दृश्य जावन आसा पर्रा माडांनी. वो एक फेमस टुरिस्ट स्पॉट जावन आसा. आनी हांगा तुमी पळयात की टुरिस्ट कशे तरेन बेशिस्तपणे हांगसर वागतात ते. हो पब्लीक रोड जावन आसा, पूण हांगसर टुरिस्ट इतली मोठे प्रमाणान येतात की सगळो टुरिस्ट वो रोड ब्लॉक करतात. आतां हांचेर कारवाई जावपाची गरज आसा. हेजो विनाकारण गोंयकारांक आनी स्थानीक लोकांक त्रास जाता. नॉर्थ गोवाचे SP अक्षत कौशल हांणी हाचेर कडक कारवाई करपाची आश्वासन दिलां. तशेंच हे टुरिस्ट कोण अशें करतात तेंचेर पोलिसांनी कडक कारवाई करची अशें ताणें म्हणलां. SP ऑर्डराक तरी भिवन पोलिसांनी कारवाई करची आनी स्थानीक लोकांक ह्या पासून मुक्त करचें अशें लोकांचें म्हणणें आसा.